उत्तर काडला नियाळ करून जो आमच्या वांचेलात 12व्या अध्यायात 20 आणि 4 हांगासर देवाचे उत्तर सांगता. सदस्य हांव तुमकां सांगता, गोवाचो खण मातयेंत पडून मेल्ल्या करीत तो एकडोच उरता, तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. समजता की गोवाचो खण गोवा एकल्यानी पळयला मग गोवाचो खण हांगा देवाचें उतर सांगता. गोवाचो खण जर तर मातयेंत पडल्या करीत तो एकडेच उरता. म्हळ्यार चिंते गोवाचो खण जर तर हांगा मेजा वयर दवरल्यार तो थंयच आसता, तो कांयच फायद्याक पडना. पूण केदार तो आमी बीं घालता मातये भितर, त्या दाडा तो कितें जाता, जीव जावन वयर भायर वता आनी फळ दिता म्हणटा. तर हें उतर कोणा विशयान उलयता तुमी चिंतन? तुमच्या विशयान तर हें देवाचें उतर उलयता जेजू विशयान. पूण आमकां सांगता आमी हर एकल्यानी तशेंच जावंक आसा. त्या दाडा मात्र हांगासर जेजून कितें केलें, जेजू एक गोवाचो खण तो कशें मातयेन पडटा म्हळ्यार आमचे खातीर तो कितें करता, तसो जीव सामका तो भेटोवन दिता. म्हळ्यार हाचे अर्थ कितें म्हळ्यार एक बी आसा न्ही, ते मातयेंत येताना मातयेच्या भितर उजवाड आसता की काळोख आसता? काळोख आसता. थंयसर ते भितर वता, ते काळोखांत ते आसता, सबार दीस आसता वय. मग दुसरे दीस तो वयर येता की ना, ताका उदक म्हळ्यार जे उदका खातीर राखचे पडटा, ताका ना म्हाका भायर येचें म्हळ्यार भायर येवंक जाता की जायना. कित्याक त्या बियाक देवान अशें केलां, तुवें मातये भितर वचचे, ते फुटोवन भितर तशेंच जड येता की ते फुटाचे वय. मग ते बी फुटता वय. मग ते भितर फुटता आनी ताचे उपरांत एक जड भायर येता, मागीर ते फळ दिता. तशेंच आमी जेजून कितें केलां, जेजू एक गोवाचो खण जावन एक आमकां ताणें कस कुर्सार मरून कितें केलां, आमकां ताणें जीव दिला. आमी ससनाक जियेचे म्हणून ताणें ताका गरज आसली की जेजूक कित्याक गरज ना ती म्हळ्यार जेजून पाताकच करूं ना वय. जेजू कशें जल्मलो, पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मलो आनी हर एक फावटी कितें केलें ताणें देवाच्या उतराक तो कलते जावन केदींकच तो ताणें देवाच्या उतराक विरोध वचोंक ना. आदम कशें जल्मलो, आदम कोण करता मू देवान रचलो पयलो व्यक्ती. कशें जल्मलो, पदका वरवीं जल्मलो की पदक नासतना जल्मलो? पदक जल्मलो पदक नासतना वय. मग आदामी जल्मलो पदक नासतना. तुमकां कळीत आसा जी कित्याक हांव हें सांगता म्हळ्यार एक दीस हांव कतार एकाडे बसून आसतना एक मुस्लीम व्यक्ती आयलो. तो मस्त समस्यांत बुडोवन आसलो. देखून ताणें म्हजे कडेन दिसता हांव थंयसर कंप्युटर शिकोवंक गेली आनी वो तरणाटो भुरगो म्हाका म्हणटा, तुका हांगासर ह्या गांवांत बरें जाता की? हांवें म्हळें वय म्हाका ह्या गांवांत बरें जाता. तो म्हणलो ह्या गांवांत आमकां कामां मेळना तो म्हणलो. देखून हांवें म्हळें म्हाका काम दिवचें म्हज्या देवान. देखून ताणें विचारलें तुजो देव कोण? हांवें म्हळें म्हजो देव जेजू जावन आसा. देखून ताणें म्हजे खातीर प्राण दिला, म्हजे खातीर सकट बेसांवां मेळ्ळ्यांत म्हाका, त्या खातीर. देखून तो म्हणलो ते कित्याक तूं जेजू देव म्हूण कशें सांगताय? देखून हांवें म्हळें ताका जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मला, ताचे थंय पदक ना. त्या वेळार तो म्हणलो आदामी पदक नासतना जल्मला म्हणलो. समजता की कशें दुस्मान कशें उतर ट्विस्ट करून पळयता. देखून हांवें म्हळें आदावन पदक करूं ना वय. आदावंक देवान पदक नासतना रचलो, देवाच्याच सारक्याचो ताका केलो. पूण ताणें कितें केलें, पदक केलें. ताका सॅक्रिफायस करूंक जावना, ताका पदक सांडून रावूंक जावना. ताणें कितें केलें, येवेन सांगलें, उतर आयकलें आनी तें फळ केलें. ताचें तें देवाचें उतर आसलें. तो देवाचें उतर विसरलो वय. मग देवाचें देव कोणा कडेन उलयलो? आदाम कडेन देव उलयलो. ताचे कडेन देवाचें उतर ताचे कडेन आसलें.
देवाचो आत्मो ताचे कडेन आसलो, पवित्र आत्मा तसो पवित्र आत्मा ताच्या भितर आसलो, देवाचो आत्मा आसलो. तरी कितें केलें ताणें? पातक केलें. कित्याक? त्या एका फळाची आशा जाली ताका. ताणें देवाचें उतर विसरलो. आमी केन्ना पातक करता? देवाचें उतर आमकां विसर पडटना देवान कितें म्हणला? मसोर करूंक नजो म्हणला. वय मग आमी मसोर करता ना, मसोर करता आमी, राग करूंक नजो म्हणला. आमी राग करता ना. कित्याक? आमी देवाच्या उतरा वयर आमचें काळीज मन आमी केन्ना दवरिना. देवाचें उतर सांगता, दीस आनी रात म्हजें उतर नियाळ करीचें म्हणटा. नियाळ केल्यार कितें जाता? जोशुआ पुस्तकांत 1 अध्यायात 8वें वाक्य सांगता, दीस आनी रात म्हजें उतर तुवें नियाळ करीचें. आनी नियाळ करतना कितें जाता? त्या उतरा प्रकार आमी करूंक जाता. समजता की आमी कितें केलां म्हळ्यार आज नसर देवाच्या उतराक आमी मानच दिवना. म्हळ्यार त्या घडी आमी आयकता, पूण केन्ना तें देवाचें उतर म्हजें म्हूण आमी चिंताव. आनी केन्ना तें देवाचें उतर आमी दीस आनी रात नियाळ करतना कितें जाता? आमी सूख करूंक तें देवाचें उतर सोडिना. समजता की किर्तनांत 119 किर्तन म्हणटा, 119 सामान देवाचें उतर सांगता, देवाचें उतर जावन आसा म्हज्या मेटांक उजवाड जावन आसा. देवाचें उतर म्हळ्यार आमी मेटां काडोवंक आमची मेटां काडी नातल्या बरी. देवाचें उतर आमकां राखता म्हणटा. देखून तें देवाचें उतर केन्ना आमी विसरता, तें कितें जाता? आमी पातक करता. देवाचें उतर जेजू कितें म्हणटा? हांव आनी बाप एक जावन आसा. जेजू कितें करनासलो? बापा सांगता एक जावन आसलो. त्या खातीर जेजून पातक करूंक ना. वय मग आमी केन्ना पातक करता? आमी देवा सांगता एक जावन नातल्या वेळार पातक जाता. आदाम कितें केलें? तें फळ पळयल्या तक्षण ताका देवाची विसर पडली मोगाच्यान. त्या खातीर आदाम जल्मालो कशें? देवाच्या आत्म्यावर पातक नासतना. जेजू जल्मालो पातक नासतना, पवित्र आत्म्यावर. डिफरन्स कितें जालें? आदाम पातक केलें, जेजून पातक करूंक ना. जेजूक पातक करूंक चान्स मेळवना म्हणा. कित्याक? ह्या लोकां ह्या संवसारांत आसतना ताणें इतलें बरें काम करतना जेजू कितें म्हळें? तूं बेहेलजेबूल म्हळें, तूं पिवंडो म्हळें, तूं प्रद्वारीक स्त्रिये सांगत रावताय म्हळें. ताका सगळे पातक ताणें ताका राग हाडूंचे बरी सगळ्या रितीन देवसारान ताका नाडलें ना. आमकां कोणी आमी हांवें बरें काम कर न्ही, हांवें मेल्ल्यांक जिवन कर न्ही, भुकेल्यांक खाण दिव न्ही, जर तर हांवें म्हज्या घरच्यांनी म्हाका वायट केल्यार आमी कितें करता? तूं देवसर म्हळ्यार आयकता आमी आयकता. तुमी चिंता तुज्या बाबाक तुवें 10,000 दिले काल, आज तुका बाबू येवन म्हणटा तूं देवसर म्हळ्यार तुमी आयकूंक तयार आसात की? आमी आयकूंक तयार ना. वय मग जेजून कितें केलें? जेजून कितें तरी पाठ केलें की? कोणी ह्या संवसारांतलो खंयचो मनीस आज तो क्रिस्तांवांक वळखना म्हणत, क्रिस्तांव पाड म्हणत, पूण जेजूक आज म्हणसरी कोणी पाड म्हणून कोणी सांगूंक धैर्य ना. कोणी पाड म्हणनात जेजूक. जेजूक अशें म्हणूंक आसत ना, जेजू कुर्सार मरो ना, ताच्या बदलाक दुसऱ्या कुर्सार घाला. कित्याक? तो देव जावन आसलो, ताका कुर्सार मारूंक साध्य ना म्हण सांगीत. ह्या देव म्हण सांगना जाल्यार ताणें पातक करूना. तो बरो मनीस, ताका कुर्सार मारून ताका कुर्सार मारूंक ना म्हण सांगतीत. पूण कोणी सांगिनात जेजू बरो नातलो म्हणून कोणी सांगूंक धैर्य खांगेनात मोगाच्यान. तर आमकां आतां पवित्र आत्म्याच्या सत्यान आमी जेजूक देव म्हणून स्वीकार करता, पूण आमी कितें करता? मात्र ताचे उतरा प्रकार मात्र चलोवंक आमी तयार ना मोगाच्यान. त्या खातीर जेजून कितें केलें? ताणें कितले
कितले बरें काम केलें रे ताणें आमकां बक्षिलें ना सगळें कितें बक्षिलें त्याच्या आवय बापाय त्याच्या आवय मुखारी तांणी कितें केलें लोकांनी ओगत रावलें गे मरिये मुखार कितें केलें जेजूक मागलें गी ना मरियन कितें केलें मरियन राग धरलो गी मरी कोर्टाक गेली गी त्या स्टेशनाक गेले म्हण सांगता गी त्या वेळार कोर्ट आसलो गी ना आसलो गी ना कोर्ट आसलो त्या वेळार आमचे केस कान्य म्हण थंयसर मनीस आसले पवित्र बायबल सांगता की मरी तक्षणच कोर्टाक गेले म्हणटा की म्हज्या पुताक कित्याक मारले म्हण सांगता की ना मगचे न्हू त्या खातीर देवाचें उतर सांगता एक गोवा सोकन मातयेंत पडोवन मेल्ल्या करीत म्हळ्यार कितलेय कश्ट आसल्यार आमी कितें करचें आमी ताचे ते सोसून काडून आमी कितें करचें जेजू बरी मरिये बरी जियोंक आमी शिकाचे सोंसणीकायेन रावचे कित्याक मरिये केदळा सिम्या प्रवादी कितें सांगता कश्ट एक तालवार तुजे काळीज काळें करता पक्षिता म्हणटा कित्याक ह्या तुज्या पुता खातीर वय मरी तेदळा देवाक सांगता की ओ पूत म्हाका नाका हे जीवन म्हाका नाका म्हणटा की ना कितें करता ती सगळे काळजांत कंसून दवरता गेल्या हप्त्यांत हांव एका सभा कडेन उलयतना ते सभाक सांगता म्हाका मरी कितली बुद्धवंत म्हळ्यार जर तर तेदळास ती ल्हान जेजू ल्हान आसतना तावनच तिणें जेजून केली सबार असर्या ती पळोवन नासली करतलो की ना जेजू खंडी जावन करतलो कित्याक ते सगळे पवित्र पुस्तकांत बरोवची गरज ना कित्याक बरयलेली थंयसर बूक पावना म्हणटा देवाचें उतर तरी मरियेन कोणाय की जेजू कोण म्हणून तिणें तोंड उक्तें करन सांगून हांवें कित्याक सांगलें जाल्यार कितें जाता ताच्या पयल्याच बसयलो वेळ येवच्या पयल्याच जेजूक कोणाय की जीवशी मारयत आसले हांवें देवाचें काम संपूर्ण म्हळ्यार कुर्सार मोरच्या पयल्याच देवाचें कितें येवजन आसलें ताच्या पयल्याच कितेंय जायत आसलें बरी कितें करता ती एक बुद्धवंत स्त्री बरी सगळी दूख काळजांत दवरून बसता मोगाचें न्हू आमी जाल्यार कितें करता हर एकाक आमी कितें करता शिराप घालून आसता वय ताणें म्हाका अशें दुखयलें ताणें म्हाका तशें केलें त्या खातीर देवाचें उतर कितें सांगता अंकल आसता कित्याक अंकलान मस्त आयकलां आतां ताची ह्या प्रायाक येवन पावता आसतना सबार जाणांचे तोंडांत ते शिराप घालचें तिणें बरें आयकलां त्या खातीर आमी कितें करता मोगाच्यान आमीच आमच्या कानांनी आयकलां हेरांक शिराप घालना जाल्यार ती थोडे फावटी आमी आमकांच शिराप घालता कित्याक हांव कित्याक अशें जल्मलो म्हाका कित्याक देवान रचलें म्हाका देव खंय आसा देवाक दोळे दिसतात की सबार फावटी आमी कितें करता आमच्या तोंडांत आमी उलोवनूच आसता मोगाच्यान देवाचें उतर सांगता कशें एक गोवा सोकन मातये भितर येता वय थंयसर काळोखांत आसता थंयसर कश्ट जाता म्हळ्यार कश्ट जाता म्हळ्यार आमी चिंता जावन पुरो ताका जीव आसा वय केदळ आपणाक कित्याक ताका अरियेंतल्याच्या जिणेंत देवान एक खांब दवरला ते खांब जावचे म्हणल्यार त्या गोवाच्या कणी भितर वचचे ताच्या उपरांत थंयसर फुटोवन भायर येयचे ताच्या तेदळ म्हणसर कांय करचे गोवाच्या कणांनी मातये पोंदाक राखून रावचें पडटा काळोखांत आसाचें पडटा त्या खातीर जेजू देवाचें उतर अशें सांगता मोगाच्यान त्या खातीर असो अर्थ जावन आसा जेजून कितें केलें जेजू एक गोवा सोखण जावन ताणें ताकाच समर्पण दिलें आमच्या सगळे ह्या काळोखामध्ये ह्या पाक्या संवसारामध्ये जियोवन आमकांच ताकाच ताणें आमचे खातीर बलिदान करून भेटोवन दिलां मोगाच्यान त्या खातीर आज ह्या देवाचें उतर कितें म्हणटा आमी पवित्र पुस्तकांत पळयलां जेजू कितें म्हणटा तुमी ह्या संवसाराचो उजवाड म्हणटा वय आतां हांगासर लायट आसात ताच्या पयलीं उजवाड कशी येतालो कॅन्डल कितें करता कॅन्डल पेटयतना उजवाड जाता आनी मागीर कितें जाता तें मॅन कर जाता वय
म्हळ्यार ताकाच ते करता थंयसर ते मॅन उरा न्हय मग मीठ आमी पळयलां मीठ उदकान गेल्या तशें कितें जाता नुस्तें गेल्या तशें आसतली ना ते करता म्हळ्यार आपणाकच ते करगोवन कितें करता आमकां रियेक रूच दिता वय मग आमकां रियेक उजवाड मेळटा जाल्यार आमी कितें करचें आमकांच आमी सॅक्रिफायस करूंक आसा समजता की कित्याक आमकां इल्लेशे कश्ट काडून येवंक नाका जाल्यार आमकां इल्लेशे हेरांचे कश्ट पळोवंक नाका आमकां भोगसूंक नाका आमकां आमचे उणेपण सांडूंक नाका जाल्यार ना म्हाका बेसामाय जायचे म्हाका सिरियलाय पळयचे वय मग म्हाका बेसामाय जायचे म्हाका फेसबुकार म्हजो वेळ कस करूं काय म्हणल्यार तशें जायना मोगाचें जर तर म्हाका एनॉयंटींग जाय अभिषेक जाय जाल्यार हांवें कितें करचें म्हाकाच हांवें तयार करचें म्हजी कूड हांवें ते चिंते दुदाचें आयदन आसता वय मग दुदाचें आयदन एकल्याच्या घरा तुमी दूद करतात वय मग त्या आयदनान तूं मासलेचें नुस्तें करतली ना कित्याक वास येता मागीर कितें जाता दूद फुटता आमी दूद करचे पयलीं कितें करता तें आयदन 2 फावटी मनी चेक करता वय मग कोणी चेक करनासतना सीदा नुस्त्याचे काडून इल्लेशें उदक जळजळोवन आमी दूद करता आमी ना ताचे खातीर जर तर एक दूदच तूं कॉम्प्रोमायज करना जाल्यार देवाचें ती सखत कॉम्प्रोमायज करता की जर तर आमच्या थंय आमकां रियेक देवाची सखत जाय वय मग जाय की नाका आमी कितेंय करूंक तयार आसा आमकां सबार जाणांनी सांगचें आसा सिस्टर तूं कशें देवाचें उतर उलयताय तशें आमकांय उलोवंक जाय कशें उलोवचें आमकां सांग आमकांय तें एनॉयंटींग जाय आमी हाचे खातीर कितें करचें पडटा हाचे खातीर आमकांच आमी सॅक्रिफायस करचें आमकां संवसाराची आशा सगळी सोडून आमी कितें करचें आमकांच आमी देवाच्या महिमे मुखार आमी आमचो वेळ आमी खर्च करचें म्हाका उडास आसा एक फावटी हांव बायबल वाचून आसतना म्हजे एकले कोलीग घेवन म्हणाले सिस्टर आमी तर सिस्टर म्हणनातले म्हाका म्हजें नांव काडनंतर आमी इल्लेशे भायर या की म्हणटना म्हाका येवंक ना म्हळ्यार ते म्हणाले तुजें लायफ ब्लॅक एंड व्हायट म्हणाले कित्याक खाली बायबल मात्र वाचून आसचें खाली मग्न मात्र करनासलेल्यांचें जिवन काही ब्लॅक एंड व्हायट टीव्ही आसल्या बरी काही समजता की तातूंत कांय कलरफूल ना म्हणचे तांणी पूण आतां तेंच मनशां आमकां मेळटना म्हणटात सिस्टर तूं आतां खंयसर पावलें आतां तुका जाय म्हळ्यार तूं आमकां पळोवंक मेळना आमी युट्यूबार पळयचें पडटा नाजाल्यार फेसबुकार खंय तुजें थंयसर आमकां पळोवंक मेळत जाल्यार आमी मिडियाद्वारे पळयचें पडटा मोगाच्यान आमी सॅक्रिफायस करतना जेजू खातीर सॅक्रिफायस करतना कितें करचें संवसाराच्यो संगती संवसाराच्या इश्टांक आमी सांडिचें पडटा आमी सॅक्रिफायस करचें पडटा आमकांच आमी काळोखांत त्या भितर आमकांच एकसुरपणांत आमी दवरचें पडटा तेन्ना मात्र आमी कितें जाता फळाबरीत जाता आमी कोणाय कडेन आमकां राग आयल्यार कितें करचें आमी कंट्रोल करचें पडटा ना जेजू तुवें जर तर आमी देवाचें उतर सांगता रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत आमी 5व्या अध्यायांत आमी वचल्यार म्हणटा आमी पाक्की जावन आसतनाच देवान आमचो मोग केलो आनी ताका ताणें कितें केलें ताच्या पुताक आमकां दिलो म्हणटा आमचे खातीर कुर्सार मेलो देवाचें उतर सांगता मोगाचें त्या खातीर देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताच्या पुताकच आमकां भेटोवंक दिलो कोणच्या वांजेलांत 3ऱ्या अध्यायांत आमी वाचल्यार देवान कोणाचो मोग केलो बरेंचो म्हणटा की हांगा देव कातोलिकांचो मात्र म्हणटा की क्रिस्तांचो मात्र म्हणटा की देवान जर तर संवसाराचो म्हळ्यार संवसार म्हळ्यार आमी खोटी जावन आसलेली आमी सगळी संवसारांतल्या मेळेपणांत आसलेली आमी सगळी पक्की जावन आसलेली आनी त्या वेळार देवान कितें केलां त्याच्या पुताकच आमकां दिला जाल्यार आज आमकां हेरांक बगसूंक साध्य जाता की ना आमच्या बापाक मागणे कितें म्हणटा जर तर तूं हेरांक बगशिल्यार मात्र
म्हजी पातकां बगसतात म्हणटा. तुवें बगशिल्यार मात्र तुजी पातकां तुका बगसतात. त्या खातीर आमी कितें करचें ह्या करेस्माच्या दिसांनी आमी उडासतोरे जेजून कितें केलां ताका सामको बलिदान भेटोवन दिलां जाल्यार जर तर ताणें आमचे खातीर जाता कितें बायबलान ताका बेलझेबूल म्हणलें जाल्यार तुवें एक देवसराद्वारे तूं पक्का देवसराक सोडयता म्हणल्यार जाल्यार कित्याक सांगलें हें सगळें आमच्या पक्का वरवीं देवाक जेजून देवसर जायचें पडलें तांच्या तोंडांत मग नाजाल्यार मन येतगी सांगूंक मन येतगी थंय पाताकच करूंक ना तो बरेंच कर्म येता तरी ताका लोक कितें म्हणटा ताका देवसर लागला म्हणटा. जेजून ते आयकोन जेजू म्हणटा की वय हांव तुमकां शिकयता म्हणटा की ना जेजू कांयच म्हणना. कित्याक जेजूच्या गळ्याक खंय आसात बापा सशीन आसात. हांवें म्हाका दिल्ली काम म्हजें तें सोडवण्याचें काम हांवें संपोवंक आसा. गेत्सेमनी म्हळ्यार जेजू कितें म्हणटा ती काल्स म्हणटा देवा ही काल्स तुजी खुशी जाल्यार मात्र नाजाल्यार म्हजें तो निवार म्हणटा. कित्याक जेजू निवार म्हणटा पण आमकां कळीत आसा की जेजू करता आपणान कुर्सार माराचे वयमो आतां परतून ताणें सांगूंक आसा की तेंच ताचें येवचें वयमो आपणान सकट बापाच्या भुरग्यां खातीर कुर्सार माराचे म्हाका समें खाली करीचे समर्पण दिवचें म्हणून जेजूक कळीत आसोनी त्या वेळार जेजू थंयसर कितें म्हणटा गेत्सेमनी म्हळ्यार जेजू तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स हे कश्ट म्हजे तोंड पयस कर म्हजे तोंड निवार म्हणून जेजू थंयसर देवा कडेन व्हड मागता. कित्याक निजाम थंयसर कितें जाता म्हळ्यार केरळा तो कुर्सार मरोंक येता आमची पक्कां ताच्या वयर येतात वयमो आमची सगळी पक्कां ताचे वयर येताना कितें जाता तासो आनी बापासो त्या घडये देव ताका सोडटा. कित्याक ताणें पक्कां खानगी जेस देव आनी जेजू कशे आसले एक जावन आसले. जेजूक बापाक सोडूंकूच नाका आसले. ते दोगी जाण एक जावन आसले पूण पक्का जेजू वयर येत आसतना त्या घडये देवान कितें करीचें आपल्या पुताक सोडिचें पडटा. ते जेजूक मस्त चिंतूंक जायना. यो बापा तोंड पयस वेतालें देखून जेजू म्हणटा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलें म्हणटा. काले म्हणून उलयता जेजू देवा बापाक ते दळब्लासर खंय म्हणी तुमी बायबलांत आयकलां गी तो देव म्हणचे जेजू देवाक देव म्हणटा की खंय सरी तो सांगिना तो बापा म्हणून तो उलो करचो. जेजू आतां कुर्सार मरता आसतना कितें म्हणटा म्हज्या देवा म्हळ्यार पाताक जेजू वयर हांव तो कुर्सार घालता सगळीं आमची पक्कां ताचेर खान घेतना बाप आसलो देव जाता. गेल्या त्या 2 हप्ते पयलीं हांवें तुमकां सांगलें वयमो आमी देवा कडेन मागोवंक येतना कितें म्हणून उलो करीचें बापा म्हणून उलो करीचें. बापा म्हळ्यार तक्षण आमी देवाची भुरगीं जाता. केरळ आमी देवाची भुरगीं जाता म्हळ्यार आमी जेजूक देव म्हणून स्विकार करतना तेन्ना आमची पक्कां बगसतात. तेन्नाच आमकां देव असलो बाप जाता. समजता की आमची पक्कां बगसल्यार मात्र आमकां बाप जाता. केरळा ती पक्कां जेजू वयर आयिल्ल्या तक्षण ते देवाचो बापाचो आनी पुताचो संबंध पयस केलो मोगाच्या आनी तो कितें जाता देव जाता. समजता की हांवें उलोवचें तुमकां त्या खातीर बाप जायना तो पाताक आयिल्ल्या तक्षण तो एक अरियेक अशें सांगतात न्ही जेजूक कोण देव म्हणून स्विकार करिना तांकां अरियेक जे देव बाप जायना तो देव जावन उरता. इज अ जनरल गॉड वयमो अरियेक इज अ वन क्रिएटर इज अ गॉड इज नॉट अ फादर. आमकां केरळ आमी जेजूक देव म्हणून स्विकार केल्ल्यान मात्र आमकां बापाची भुरगीं जावचें अधिकार दिला मोगाच्या. त्या खातीर देव आमच्या खातीर कितें करता आमी ताणें आमकां कुर्सार मरचे पयलें आमची सगळीं पातकां तो ताच्या वयर कान घेता आनी तो बापा तो त्या घडयेक पयस जाता मोगाच्या. उपरांत
जेजू कुर्सार मेल्यांचं काही वता तो यमकोंडाक वता पूण यमकोंडाच्या उज्यांत रावूंक न्हय कित्याक म्हळ्यार ताणें थंयसर तो कुर्सार कितें म्हणटा इट इज फिनिश्ड वयमो तो जिखलो देवसरान चिंतले कित्याक जेजून ताचेर सगळे रगत आमकां ताणें समर्पण जालें बलिदान जालें दिवन कित्याक आमची पातकां धुवन वचूंक एक पवित्र रगत जाय आसलें पयल्या ओल्ड टेस्टमेंटांत पोरण्या सोल्यांत पातकां धुवन वेच्या खातीर एक मनजातीची बली भेटयताले वयमो देखून पूण ते रगत आमची पातकां पुसून काडिनातले खाली दमतले मात्र आमची पातकां पुसून वचचे जाल्यार काडीचे जाल्यार एक पवित्र रगत जायचे आसलें ते रगत कोण दिता जेजून दिवन जालें देखून तो म्हणटा आज तुमी पातक आदामच्या पातका वरवीं भोगलेली सगळी बेसमां आज तुमची जाली हांगासर फिनिश्ड टेरेस्टाय इट इज फिनिश्ड वयमो त्या खातीर सगळी तुमची पातकां ताणें खान घेवन जाल्यार ताणें मूग घेवन जाल्यार मोगाच्यान उपरांत जेजू खंय वता यमकोंडाक वता पूण कित्याक वता तो थंयसर कोण ते यमकोंड न्हय ताका यमकोंडी सांगतात पूण हेड्स म्हळ्यार खंयसर येतडणसर मेल्ले जेजूची शुभ वार्ता आयकनातले सगळे विश्वाचे जाग्यार आसात थंयसर वचून तांकां प्रीच करून देवसराड येता तो ताका सांगून येता तुजे काम हांवें मूग दिले आतां तुवें सावी म्हाका दिजे आनी तुका भुरग्यां वयर देवाच्या भुरग्यां वयर अधिकार ना म्हणटा त्या खातीर तिसरे दीस जेजू कितें जाता परतून जिवंत जाता मोगाचें त्या खातीर ह्या कारेजमाच्या दिसांनी आमी ते नियाळ करीचे कितें नियाळ करीचे जेजू आमचे खातीर एक गोवाचो खण जावन मातयेंत कितें जालें मातयेंत पडोवन तो भायर आयलो वय मातये सकन तो भितर भायर येवन ताणें फळ दिलें बरी जेजूनी आमचे खातीर तशेंच केलें मोगाचें तर हांवें तुवें कितें करीचें जर तर आमच्या जिणेंत आमकां राग आसा जाल्यार आमचें तें कितें उणेपण आसा जाल्यार आमी ताचेर काम करीचें अयो म्हाका सोंसणीकायेन रावूंक जायना पवित्रत्म्या म्हाका बळ दी जेजू म्हाका तुज्या रक्ताच्या बळान भर जेजू तुज्या रक्तान हांव म्हाका नितळ करता आमी कितें करचें सॅक्रिफायस करीचें मोगाचें न्हू जाल्यार देव कितें करता आमकां कृपा दिता आमी इसरना जाल्यार आमकां कितेंच मेळना इसरल्यार कितें म्हणटा देवाचें उतर सांगता मागा तुमी घेतले जाल्यार तुमकां खंडीत जाता चिंताने कितें जाता देवसाराचें काम कितें मोगाचें न्हू सगळ्यां मध्ये राग करचे सगळ्यांचे कुटाम नाश करचे ते सगळे ताचे काम जावन आसा आमी सगळीं कोणाची भुरगीं आमी सगळीं देवाची भुरगीं जर तर आमी अशें चिंतीचे जर तर म्हजे बहीण म्हजो भाव या म्हजे शेजारचे जर तर ती कोण जावन आसत ती देवाची भुरगीं जावन आसत तांच्या खातीर कोण मेला जेजू मेला जर तर त्या अरियेका आत्म्याचे जबाबदार आतां कोणाक दिल्या जेजून ते जबाबदार कुर्सार मरून जाले आतां अरियेक आत्म्याचे जबाबदार कोणा कडेन आसा आमचे कडेन दिला हरियेकल्यांक इतले आत्मे आमी सर्गाक हाडूंक आसा म्हळ्यार जेजू विशयांत आमी सांगूंक आसा या आमी कितें करीचें कोणीय आमचे कडेन रागान आसा जाल्यार आमी कितें करचें तांकां बक्षीचें कित्याक जर तर हांव सर्गाक वचना आनी ते भाव या भयणी सर्गाक वचूंक जायना कित्याक जेजू कितें केला जेजून बक्षून कुर्सार मेला देवसर कितें म्हणटा तुवें म्हळें तुवें पदकां बक्षा जाल्यार मात तुजी पदकां बक्षातात म्हळें तर आमी बक्षुना जाल्यार आमची पदकां बक्षानात मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करया ह्या 40 दिसांनी आनी 40 दिसांनी ऑलरेडी एक हप्तो मुक्तोन येयलो त्या खातीर आनीच्या दिसांनी आमी करपा मागया देवा म्हाका तुज्या पुता जेजू क्रिस्त बरी जावंक आसा म्हाका गोवाचो कन मातयेंत पडोवन म्हाका नवो जिवंक जाय म्हज्या उण्यापणांतून म्हाका भायर येवंक जाय
हांवें केली खंयची भक्त आसल्यार जेजू बक्षिता घेना. जेजू बक्षिता. जर तर जेजून आमची भक्त बक्षिल्यार आमकां कितेंय उणेपण आसल्यार आमी कितें करचें करपा मागे एकच फावटी वचूंक जायना. थोडे फावटी थोडी रेतेर करतात वय मग तेदात थंयसर वचून सांगतात हांगासर तुमच्या भाऊ भयणां कडेन राग आसा जाल्यार वचून बक्षाने मागा. थोडे फावटी ते काम करता पवित्र आत्म्याचे बळान आसल्यार पूण हर एक फावटी तशेंच करची गरज ना. ताच्या बदलाक आमी कितें करचें आमकांच आमी तयार करया आनी आमकां कोणा कडेन राग आसा तांकां जाता जाल्यार एका पेपरांत ताची नांवां बरोवन आमी मागणे करतना देवी घालून ती नांवां देवाक आमी भेटोवन दिवया मोगाचें न्हू. कित्याक देवा कडेन सांगया देवा म्हाका तांचो मोग करूंक, देवा म्हाका तांकां बक्षूंक कृपा दी देवा. कित्याक हांवें सर्गाक वचचें तांणी सर्गाक वचचें. समजता गे तेन्ना कितें जाता सगळीं बेसांवां आमी इसारीचें म्हणना. सगळीं बेसांवां आमकां आमच्या घरा भितर आमच्या कुडी भितर येतात मोगाचें. त्या खातीर आमी आयच्या देवाचें उतर आमी उडास धरया. जर तर गोवा सकन मातयेंत कशें पडल्या करीत तो फळ दिवंक शकना, कालीच आसल्यार फळ दिवंक शकना मोगाचें. त्या खातीर आमी इल्लें सॅक्रिफायस करया, इल्लो त्याग करया. ह्या 40 दिसांनी आमी संवसारांत हर एकल्या खातीर आमी मागूंक उडास धरया. आज कितलीं आवय बापाय रडटात तांच्या भुरग्यांनी तांकां सोन सोडला, तांच्या भुरग्यांक तांकां बक्षूंक जायना. कित्याक तांची भुरगीं तांचो मोग करनात. कितलीं तरणाटी भुरगीं आज रडोवन आसात तांच्या आवय बापायनी तांकां पळोवना. कितलीं भाऊ भयणी रडोवन आसात मोगाचें. त्या खातीर आमी कितें करचें हर एकल्या खातीर आमी मागणे करता. देव कितें करता आमकां आदार दिता मोगाचें. देव खंडीत जावन आमकां जायना म्हळ्यार कितेंच आमी देवा कडेन सांगल्यार पुरो देव कितें करता देव राखून रावता मोगाचें. देवाक इतले काळीज दुखता संवसारांत कितलीं जाणां रागान आसचे पळयतना आमी कितें करता परतून एक फावटी जेजूक खुर्सार मागता मोगाचें. तें आमकां करूंक जाय की आमकां तें नाका वय मग परतून कोणाकी मारूंक जाय की नाका. तें पळयतनाच आमचे कडेन तें पळोवंक साध्य ना जाल्यार आमी जर तर आमचे यस्स पोरण्या सैमांत मुखार गेल्यार असो अर्थ जावन आसा हर एक दीस आमी जेजूक परतून परतून खुर्सार मारता मोगाचें. त्या खातीर आमी उडास धरया. ह्या करिस्मांत हांव तुमकां सांगता हेंच निमाणे वर्स जावं पुरो तुमच्या जिणेंत. जर तर हेंच निमाणे वर्स जाल्यार ह्या वर्सांत हेंच निमाणो म्हयनो जावं पुरो, वस्सू निमाणो हप्तो जावं पुरो. त्या खातीर ह्या वस्सू निमाणो दीस जावं आमकां कळीत आसा की मुखलो घंटान आमी आसोंक दिना न्ही. कितल्या जाणांक कळीत आसा फाल्यांचो दीस आमी पळयता खंडीत पळयता आसा की मुखली घडी आमकां कळीत ना मोगाचें. देवान आमकां केदळा ताच्या राजाक फाटी आपयता. त्या खातीर ह्याच घडी आमी कितें करचें आमच्या काळजान आमी ताका बक्षिया. म्हाका कळीत आसा आमकां कितें जाता राग हेरांनी आमकां दुखयतना आमचें काळीज दुखता वय मग आमचें काळीज दुखता आमकां भोगसूंक जायना. तें आमकां जायना म्हळ्यार ती दूख इतली आसता गे आमकां ताचे लागून भायर येवंक जायना. पूण आमी खाली मौन करीचें फस्ट. जेजू हांव ताका बक्षिता वय मग केदळ आमी तशें चिंतता मतींत त्या वेळार कितें जाता जेजूची कृपा आमकां येवंक सुरू जाता. समजता की जेजू आमकां भायर तो दिसाचें म्हणना पावस पडल्या बरी दिसाचें म्हणना देव काम करता मोगाचें. देव आमचो पातीन असो देव जावन आसा तो कशें करता. अयो आमी 10 वर्सां तो रागान आसा आतां आमकां एकामेका पळोवंक जाता की आमकां चिंता येत वय मग येता की ना ना म्हाका ताका तशें तोंड पळोवंक जायना. कित्याक ताणें म्हाका तितलें दुखयलां म्हूण आमकां देंवचार तशें काडटा मोगाचें. पूण केदळ आमी खाली चिंतल्यार पुरो जेजू म्हाका ताका बक्षूंक जाय म्हळ्यार तशें कितें करता विशेष रितीचो मोग आमच्या काळजांत देव घालता. तें देवाचें काम कोणाचें काम न्ही. म्हाकाय जायना तुज्या भाऊ भयणाक जायना. देव कितें करता ताचें पवित्र आत्म्या वरवीं तें समाधान घालता मोगाचें. आमी चिंतल्या तक्षण तें समाधान
आमचे भितर येता ह्या खातीर आज आमी देवा कडेन कृपा मागया. हे 40 दीस हांवें विशेष रितीच्या बेसावांनी भरूंक जाय, विशेष रितीच्या कृपेन आमी भरूंक जाय आनी पास्कांचे फेस्त येताना विशेष रितीची आशिर्वादां आमच्या घरांत आमच्या कुटुंबांत येवंक जाय. कितें सगळें इतलें वर्सां हांव मागता वय तशें जायचें अशें जायचें तें सगळें देव आमकां कितें करता, आमकां तें पळोवंक फावो करता. मुगाचें तर आमी निमाण्या बेसावांक उबे रावया.